आयताराची ग्रामसभा कित्याक तहकूब केली ताजे रजाव आयज साल्वादोर द मुनची सरपंच आनी पंच वांगड्यांनी मिडिया मुखार सांगलें। सरपंचान ग्रामसभा एडजर्न केल्ली, पूण बाकीच्या पंच वांगड्यांनी ग्रामसभा फुडें व्हेली। हें खंयच्या कायद्यांत बसता? सरपंच आनी हेर वांगड्यांनी विचारलां। आयतारा 1 सप्टेंबराक साल्वादोर द मून पंचायतीची ग्रामसभा जाली। हे ग्रामसभेत वाठारांतली दोंगर कापणी आनी MRFची शेडचो विशय बरोच तापलो। सरपंच बिंदिया नायका सयत नम्रता चोडणकर, राजेश सावयकरान मिडियाक प्रतिक्रिया दिल्ल्यो। ग्रामसभेत विरोधकांनी आनी अनवळखी लोकांनी गोंधळ घाल्ल्याचो आरोप तांणी केला। सचिवान मिडियाक प्रतिक्रिया दिली ना। आमची 1 तारखेक ग्रामसभा आसली, ती अर्जंट जाल्ली आनी आमच्या गांवच्या लोकांनी इश्यू काडलेलो हिल कटिंगाचेर। तो आमी मागीर परतून ती ग्रामसभा 18 तारखेक दवरली आनी ती कंटिन्यू केली। आनी त्या ग्रामसभेक खूब लोक येयल्लो आमचो गांवांतलो आनी त्या ग्रामसभेक भायलेय लोक येयलो खूब आनी खूब बोबाळ जालो। आनी बोबाळ घालता घालता तांकां सांगलें हांवें, फाटली रावा तुमी, फुडें येवं नाका, जाग्यार बसा, एकटो उलयात। म्हाका उलोवंकूच दिना जाले। हे 4-4, 10-10 जाण उलोवपाक लागले, म्हाज्या आंगार येवपाक लागले, फुडें येयले, आमच्या टेबला कडेन येयले। आमी बायलो जाणटी ते आमच्या आंगार येयले आनी म्हाका म्हणलें हांव उलयतलो। हांवें सांगलें तांकां तुमी चला, परतून चला, जाग्यार बसा, एकटो उलया। ते कशेंच उलयना जाले, बसना जाले। आनी हांवें सांगलें तांकां तुमी बसना न्हू, बसा म्हणून सांगलें। आनी मागीर हांवें कितें सांगलें तांकां, आनी अजेंडार आमच्या अजेंडा नासतना ते दुसरे विशय काडपाक लागले। अजेंडा एके कडेन आनी ते क्वेश्चन करपाक लागले दुसरे। हांवें तांकां सांगलें कितें, हांव अर्जंट करता ग्रामसभा, आनी हांव भायर गेलें आनी म्हाज्या फाटल्यान तेणी ग्रामसभा घेतली, परतून घेतली। ही ग्रामसभा तांकां घेवपाक गावता ना म्हणून सरपंच ना, डेप्युटी सरपंच ना, मागीर तांकां ग्रामसभा ही घेवपाक गावता? ऑपोजिशनान घेतली। येवंका न्हू ह्या फावटी गेली 5 टर्म जाली, हो म्हजो 5वो टर्म। म्हणजे मिस्टर आशिल्ले, दिस टायम लेडीज केलो, सो म्हाका चान्स पडलो। सो ही 5वे फावटी लोक आमकां बेश्टेत का निवडून हाडिना न्हू। 25 वर्सां जाली मी पॉलिटिक्सान आसा, पूण असली ग्रामसभा हांवें फर्स्ट टायम पळयली आनी टोटली म्हाका इतलें वायट दिसलें ऑपोजिशन अशें वागलें म्हणून। इवन आमकां मिटींग आसता पळय आमची पंचायतीची, तेन्ना सुद्दां आमकां ते अशेंच करता, हॅरेसमेंट केल्या सारकें करता। बायलां म्हूण म्हाजे एज अ बायल म्हणून म्हाका दिसता की तेंच्यांनी आमकां रिस्पेक्ट दिवचो, सारकें न्ही? ती सरपंच असली, कशें तुमी ताच्या आंगार गेले? हे म्हाका मोठे वायट। आतां 25 वर्साच्या हितून काळान हांवें फर्स्ट टायम अशी पळयलां आनी खरें निर्लज्जा सारकें वागले। म्हाका मोठे वायट दिसले हेचे। तेंच्यांनी पयले स्टार्ट केले बोलतात कितें इश्यू घेवंक लागले ते MRF शेडीचो। MRF शेड कितें हायकोर्टाचे ऑर्डर आहा तिका, MRF शेड ना जाल्यार तुका कांयच जायना न्हू। पंचायतीचे ब्लॅक लिस्टार घातलेले फाटीं पळय थोडे, अजूनय थोडे आहात ब्लॅक लिस्टार। आमी आमची MRF शेड आमी केली रेडी आनी तेजेर तेंचे ऑब्जेक्शन आहा। तुमचें म्हणणें की अजेंडा आसता त्या पॉयंटाचेर ते उलोवंकूच ना न्हू। अजेंडाचो पॉयंट येतलो, सरपंच आन्सर करतलीच न्हू तुमकां अजेंडाचेर येयले की। आमकांय नाका न्हू हिल कटिंग जाल्लें आमच्या गांवांत, आमी लोकांच्या फाटल्यान आहा सारके। भायले लोक चड येयले म्हटले, पंचायती लोक आतां पळय मेंबर आहा, वोटर आहा, तांकां रायट आहा। अननोन पर्सन आमी थोड्यांक वळखना न्हू, व्हिडिओचेर आसतले ते, व्हिडिओ रिकॉर्डिंग केल्लें आहा ग्रामसभेचें। मागीर ते आमी पुलिशेक जर कंप्लेन, पुलिशेन इन्व्हेस्टिगेशन करचें पडटलें ते कोण अननोन पर्सन येयल्ले पळय ते। तुम्ही म्हणटा लोकल्स नाशिल्ले? लोकल्स आसले, पूण थोडे तितून आमी वळखना ते थोडे भायले आशिल्ले, अननोन पर्सन दिसताले न्हू। इन्व्हेस्टिगेशन जावपाकूच जाय। बोबाळ केलो तेंच्यांनी, बोबाळ केला म्हणजे तांकां रायटूच ना फुडें उलोवपाक। प्री प्लॅनूच न्हू तें। जो मनीस 20 म्हयन्यांक 2 वर्सां जालीं ग्रामसभेक येना, तो घेवन सगळ्यांक येता म्हणटा। म्हाका फोन येयल्ले तेंचे, आमकां संदीप साळगांवकारान आपयला ग्रामसभेक, कित्याक ते खबर ना म्हणटाले पयलीं ते गाड्याचो इश्यू कितें। आमी म्हणलें गाड्यो तुमचें कितें, इन्स्पेक्शन केला, येजो परत गेले ग्रामसभेक कोण एक परमेश नायक म्हणून तेणी गाड्याचो इश्यू काडलेलो की सगळे वाटेर बसता, सगळे एन्क्रोचमेंट केला, तेन्ना तुमी सायट इन्स्पेक्शन करचें म्हणून। आनी आमी सायट इन्स्पेक्शन केलें आनी तितून मेळ्ळे आमी तेंची सायटीकूय काडले थोडे, आनी ते टॅक्सूय भरलेले ना थोड्यांचे। आनी ओनर आहा पळय गाड्यांचे, ते ओनरांनी रेंटाक दिल्ले आहा।
ते मनीस हांगा येवन फायदो सगळे प्लस ओनरांनी येवंक जाय आसलें. बाबा आमी तुमचें इन्स्पेक्शन केलां कितें टॅक्स भरपाक तो बरो आसा तुमी टॅक्स आमकां कितें इनकम टॅक्साचेरूच न्हू आमची पंचायत आमकां व्हडलेंशें येना फंडींग. त्यांचो एक आरोप आसलो ग्रामसभेन ते उलयताले तसो की तुमी जी MRF शेड बांदले ती ग्रावंडाक कुशीक बांदले म्हणून लोकांक ग्रावंडाक कुशीक बांदल्या पळय ती सायडीक लोकांक जाय जाल्यार पाथवे चलपाकूय या तेज्या फुडल्यान आनी MRF शेडीन कितें तें हें वेट गार्बेज घालिना आमी सेग्रिगेशन करपाक घातल्या ती ड्राय हें MRF शेड कित्याक घातला ड्राय हें करपाक सेग्रिगेशन करून सॉर्ट आउट करून मागीर ते व्हरतात ते लोड जालो की आनी ड्राय आमचें कितें डेली कलेक्शन जाता पळय ते सालिगांव व्हरता प्लांटार हे वेट आनी ड्राय. आतां आमचें कितें आमी 5 वड हे करतात डेली कलेक्शन आनी 4 वड अजून आमी घेवंक ना कित्याक फंडिंगा खातीर आमकां फंडींग ना तेव्हा आमी स्टार्ट करपाक चालू करपाचें आहा आमचें सद्या. कन्सर्न आमदारा पर्यंत तुम्ही हा विषय पावयला? आमदारा कितें आसलें न्हू आमी सगळ्या ताका एक CC करतात. आमची ही पंचायत आहा पळय ती BJPची थ्रू आमी CM थ्रू पंचायत केल्ली नॉट एज द MLA आनी आमी BJPचे पयले सगळे BJPचे कार्यकर्ते आतांच न्हू किती 25 वर्सां जाली. आमदार BJPचोच न्हू आतां BJPचो तो आतां येयला न्हू आमी पयलीं पासून 25 वर्सां जाली BJPन आसा. तो तुमकां कॉपरेट करिना आतां कॉपरेट आमी येना न्हू त्या वांगडा. सेक्रेटरी एक्चुअली ते ग्रामसभेक ते वाचून दाखयलें की हे कायद्यान बसना म्हणून तरी ताका बाय पट तेंच्यान तो बसयलो आनी तेणी मिनिट्स बरयले आतां ते कितें ते उरलेच न्हू ते. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर.